आयल्या तांची दादागिरी फूल इतली चल्ल्या आनी ती सरकाराचे कोल्युशना लागल्या. आमचो आवाज विजय जनता दरबार हो गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो प्रेसिडेंट विजय सरदेसाय हांचो पब्लिक आउटरीच प्रोग्राम बार्देश तालुक्यांत पार पडलो. त्या वेळार मोठ्या प्रमाणात लोक हांगा हजर आशिल्ले. कामगारांचे मुद्दे, CRZ व्हायोलेशन्स, बेकायदेशीर वेव्हार, रस्त्यांची दुर्दशा अशा जायत्या मुद्द्यांचेर लोकांनी आपल्यो कागाळी मांडल्यो. ह्या वेळार उलयतना फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय म्हणटात, लोकांचो प्रतिसाद हे गोंयकार कशा पद्धतीन बीजेपी सरकाराक लागून संतापल्या हांचे पडबिंब आसा. गोंयांत गव्हर्नन्स उरिल्लो ना म्हूण आमदार म्हणटात. गोंयांत गोंयकार मायनॉरिटी जावंक लागल्या आनी भायले हांगा दादागिरी करतात म्हणूनय आमदार ह्या वेळार उलयले. I think there is no law and order at all. Government is completely abdicated. There is no government in Goa. It looks like there is no government in Goa. Acidaचो जो आज अटॅक जाला हे सिरियस इशू हे असले आमी आयकुंकूच नाशिल्ले. हे गोंयांत आतां वस्तू येवपाक इंडियनायझेशन ऑफ गोवा इज कंप्लीट. जाल्यार बिहाराक एक चली भायर वतना सांजचे बेगीन येवंक जाय घरा, नाजाल्यार तुका कोण उखलून व्हरतलो. ही परिस्थिती आतां गोंयांत येवपाक लागतली, कित्याक गोंयांत गोंयकार मायनॉरिटी जाता आनी जे कोण आयल्या तांची दादागिरी फूल इतली चल्ल्या आनी ती सरकाराचे कोल्युशना लागल्या. आज नायट क्लब जे आहात अंजुणा वागातर एरियेंत नायट क्लबाचे ओनर भायले जाल्यात, वेटर भायले जाल्यात, म्युजीक चल्ला तें हिंदी भंगरा चलता. सो सगळें अशें चल्लां की ताजेर दिसता की गोंयांत कायद्याची जी कितें प्रक्रिया आसूंक जाय ती नाच नाजाल्यार हें कशें जावप आनी हू इज अकावंटेबल टू दीस. मेन जेन्ना व्हडले व्हडले इश्यूज जाले, थंय स्टॅम्पीड जाली, शिरगांवचे लयराई जात्रेक कोण मेले? गोंयकार मेले. कोणाक अकावंटेबल धरलो? अकावंटेबिलिटी जेन्ना मरता तेन्ना लॉ एंड ऑर्डर कॉलेप्स जाता. आज गोंयांत जालां तें देर इज नो अकावंटेबिलिटी. हांव कोणाक एक पर्टिक्युलर मनशाक बोट दाखयना, पूण लॉ एंड ऑर्डर हेज फेल्ड. हेचो सुटावो करपाक तुमी कितपत गंभीर आसा आनी मेन नेमक्यो कितें तेंच्यो कागाळी? बारीकांतलो बारीक मनीस जंय हांगा आयला आनी ताणें जें कितें सांगलां ताजो इशू सॉल्व करपाक पर्सनल लेवलाचेर गोवा एसेंब्लीन रेज करून हांव ट्राय करतलो आनी ताका पर्सनली कळयतलो. आतां तातूंत सगळीं कामां जातलीं, सरकार आयकतलो काय ना आयकतलो हें सगळें तुमी पळयतलें. तातूंत आपा लिपा कांय ना, सगळें कितें तें ओपन कळटलें. म्हजो एटेम्प्ट आसतलो जाता तितल्या मनशाक न्याय दिवप आनी तें करपा खातीर हांव हांगा आयिल्लो. हांव उलोवचे पयलीं प्रश्न समजूंक जाय आनी प्रश्न समजतलो जाल्यार आयकूंक जाय. आज हांव आयकूंक आयिल्लो. एकच हांव गव्हर्मेंट कितलो लॉ एंड ऑर्डरीचेर सिरियस आसा, कित्याक एनी इन्सिडंट बार्देश आतां रायचे जरी हाका एक एंटीक व्हॅल्यू आसा. इमिजिएटली गव्हर्मेंट हेज टू नोटिफाय देम की अशी अशी चोरी जाल्या आमच्या हांगा आनी देरफॉर यू शूड सी दॅट दॅट इज ब्रॉट बॅक. हो कन्सर्न आसपाक जाय. अशें देवळाचे लागीं म्हळ्यार 50 मिटर क्लोज टेम्पल्स थंय कितें होर्डींग आसत आनी थंय चली इनअप्रोप्रिएट मॅनर इज एडवर्टायजींग फॉर सम क्लब ऑर सम कितें डान्स इव्हेंट पार्टी हें अशें जावचें न्ही. हो एक डिमांड आसा. म्हापसा म्युनिसिपालिटी रेंट घेता आनी रेंटा बरोबर हावस टॅक्सूय घेता. हें म्हणल्यार म्युनिसिपालिटी एक इन्स्टिट्युशनलायज करप्शन करता. हें पयलोच खेप हांव हें आयकून घेता. हांव पयलीं एक टायमार म्युनिसिपल कावन्सिलर आशिल्लो. हांवें केन्नाच आयकूंक ना की म्युनिसिपालिटी इन्स्टिट्युशनलायजीस करप्शन दीस वे बाय डुईंग डबल टॅक्सेशन. हें म्हापशांतूच जावंक शकता आनी हें म्हापशांत जाता हें कळना. मागीर GTDC एम्प्लॉइजाचे इशू आहा. एक बिनानी ग्लास फायबर हाजें एक्सपान्शन जावन ताजो मेन चिमणी लोकांक डिस्टर्ब करता. म्हळ्यार ग्लास फायबर फॅक्टरी नवे ओनरान घेतल्या ताजें एक्सपान्शना खातीर गांवच्या लोकांनी गांव सोडून वचचो पडटा आनी तें जर पडलें जाल्यार इट इज अ बीग हेल्थ हजार्ड. सो दीस इज एन इशू. देर इज ऑल्सो सिलिकॉन पोल्युशन दॅट इज involved which the government is not carrying it out. हाजे खातीर लोक मरतले दुयेंस जावन इनहेलिंग something that is carcinogen. हे जावंक शकता.
गोवाचें राम मंदिर हें आतां धोक्यात आसा बिकॉज ऑफ प्रोपोज जे मनीस मंदिर वही बनाएंगे जो सांगून रामाच्या नांवान निवडून आयले ते लोकल राम मंदिर इतले वर्साचें राम मंदिर मोडून फुडें सरल्या हें आमचे हिंदू बांधवांक कळपाक जाय आनी हें आमी एक्सपोज करतले. टॅक्सी परमिटां जी दितात ताजेर एक कॅप जावचें आनी एक टॅक्सी परमिटां दिवची न्ही असो एक डिमांड आसा. मागीर एक खुराना म्हणून एक बिल्डर जाका एक पॉलिटिशनान जमीन विकल्या म्हणटात ताणें गोवायो जाल्यार सारकी रेपूच केल्ली आसा म्हळ्यार कंप्लीट प्रायवेट फॉरेस्टान ताणें फोंड मारून म्हणजे तो एक मेगा प्रोजेक्ट घालता ते लोक खूश करतात 4 मिटर रस्त्याचेर ताणें हें केल्लें आसा दाखयता की 15 मिटर प्रपोज रोड आसा. सो अशे खूब इश्यूज आसात बारीक लोकांचे इश्यूज आसात ते पळयल्या की सगळ्या कडेन रोड वायडनींग सांगून वयता. दीज आर इश्यूज दॅट कन्सर्न बार्देस. बार्देजान गोंयकारपण डायल्यूट जावपाक लागलें. गोंयकार बार्देजांतलो उठपाक जाय. जागृत गोंयकारांक दाखोवप जाय की गोंयकारूय जिते आहा. ही खंयचेच एक पॉलिटिकल पार्टीक फॉलो करून ब्लायंडली भक्त जावन जावचें ना. भक्त जालें जाल्यार तुमची देवळां वतलीं तुमचें अस्तित्व ना जातलें हें बार्देसच्या लोकांनी चिंतूंक जाय. हें जाल्लें आहा. हाजे पयलीं एक देवूळ शिफ्ट जातना केदो व्हडलो इश्यू जालो तो पळयलो आमी आमच्या मतदारसंघात देवळां शिफ्ट केल्या कोपेलां शिफ्ट केल्या बरे भशेन लोकांक डेवलपमेंट बाय कन्सेंट केला तो हांगा दिश्टी पडना. देर इज नो कन्सेंट. देर इज कंप्लीट इग्नोरन्स ऑफ वॉट द गव्हर्मेंट पॉलिसीज आर. देर इज नो क्लॅरिटी. देर इज नो ट्रान्सपेरन्सी. सो हम करे सो कायदा मेजॉरिटी थंय आसा म्हणटकीर आमचे बापायचे बेस्ट अशें सरकार बार्देस ट्रीट करता आनी हातूंत गोंयकार म्हणटा तो कमी ते कमी जायत रावता. म्हाका दिसता बार्देस इज अ मेजर तालुका which needs to be focused, especially to revive गोंयकारपण here. हें गरजेचें. नाजाल्यार हिंदू आसूं क्रिस्तांव आसूं हांगा गोंयकार ना जातलो आनी गोंयकार ना जालो जाल्यार बार्देस म्हणटे खंयचे हरियाणा आनी कितें अशें हांगा जावं पडटलें. येस.